आयज आमी आमचो जो लढो आसा तो आमचो चालूच उरतलो आणि तुमकां जशें कळोन येयल्लेलें आसा की आमी आमचो तो प्रोटेस्ट आसा 100वा दीस आमी हो प्रोटेस्ट जंतर मंतर न्यू दिल्ली व्हरता. थंयसरू आमी हो इश्यू रेज करतले. प्लस कारापूरचो जो इश्यू आसा तो मेन एनवायरमेंटचो जो इश्यू आसा तेज्या भायर गोवाचे जे बाकी इश्यूज आसा एनवायरमेंट आनी लँड रिलेटेड ते बीन आमी हायलायट करतले. बिकॉज आमी बाकीच्या लोकांचो बीन जो इश्यूज आसा ते बीन हायलायट करपाक सोदता. बिकॉज हो एक गांवा पुरतेच उरोंक जायना आमचो कारापूर गांव पुरते फूल गोव्यान हे प्रॉब्लेम प्रेझेंटली चालू आसा. सो आमकां हे प्रॉब्लेम्स खंय तरी हायलायट करूंक जाय. नॅशनल मिडियाक तांकां अवेरनेस जावंक जाय नॅशनल लेवलाचे की गोव्यान खुबशे जे इश्यूज आसा ते वयर सेंट्रल लेवलाक पावना तांकां इन्फॉर्मेशन. आनी मेनली जे एनवायरमेंट लँड रिलेटेड इश्यूज आसा हे खंय तरी हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन जावंक जाय. सो आमी सगळ्या गोंयच्या लोकांक एक उलो मारता की तुमी कोण कोण येवपाक सोदता ते आमकां 13 जुलय 2026 ह्या दिसा जंतर मंतराक आमकां थंयसर मेळा. तुमी आमचो 10 सुमार थंयसर प्रोटेस्ट स्टार्ट जातलो. एक दिसाचो प्रोटेस्ट आसा आमचो. आमकां परमिशन बीन मेळ्ळेलें आसा थंयसर. सो तुमी थंयसर आमकां जॉयंट जाय मोठ्या संख्येनी आनी आमचे जे इश्यूज आसा गोंयचे इश्यू ते आमी मोठ्या संख्येन लोकांक थंयसरल्या सगळ्या सांगुया आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक एक खंय तरी एक मेसेज पावोया की गोंयचे जे इश्यूज आसा ते तुमचे कडेन पावना फूल फ्लेज डिटेल इन्फॉर्मेशन. सो ते तुमी तेजेर लक्ष घाला आनी एक इन्स्ट्रक्शन पास करा तुमी स्टेट गव्हर्मेंटाक की जे गोंयचे एनवायरमेंटचे जे इश्यूज आसा लँड रिलेटेड तेजे स्ट्रिक्टली एक्शन घेवन लोकांक न्याय दिवपाचो हे काम करूंक जाय. आयज आमकां 95 दीस जाता हांगासर आनी आतां आमचे कोण हांगा सरकार आयकून घेयना. सो हेका लागून आमचो आतां फुडलो स्टेप आसा की आमी दिल्ली वयता जंतर मंतर आनी थंय आमचो प्रोटेस्ट करतली. बिकॉज आमचो आवाज हांगासून जो आयकना तो आमी हांव थंयसून ते लोकांक आयकूंक दितले की आमचे प्रॉब्लेम्स एक्चुली जाला कितें आनी कितें डिस्ट्रक्शन जाला. सो तुमी आमकां असो सपोर्ट करचो. हो जो प्रोटेस्ट आसा आमचो मोठ्या संख्येन फुडें चालूच उरतलो. अशें समजू नाका की आमी थंयसर थकलेले आसा. हार आमी मानलेली ना आनी आमी फ्रस्ट्रेशन बीन अशें कांयच घालचें ना. सो आमचो हो लढो चालूच वतलो आनी जाता तितलो स्ट्रॉंग जायत रावतलो.